सगळ्याक येवकार एक नव्या व्हिडिओचेर आज खूब दिसांनी व्हिडिओ अपलोड करता आणि खूब दिसांनी म्हणल्यार सुद्दां म्हयने जाले आसतले आनी आज आमी आसा तुमी पळोवपाक शकता हांगसर सारकी थंडी पडली आसा सगळ्या आनी आमी घरा कडेन आमी सद्या आसा गांवडोंगरी काणकोण. हय कसली भाजी आमी खावपा रावले हांगसर आनी म्हाज्या वांगडा आसा दाखयता हांव सिस्टमॅटीक मातसो राव पूण व्हिडिओ येतले कंटिन्यू सद्या तरी मातशें सिस्टम सारकें ना हॉलिडेज मेळना सारक्यो आनी आयज संडे म्हणून मातशें जालें आसा. आमी रोड घेवन येयला गरोवपा वचपा आनी म्हाज्या वांगडा कोण कोण आसा दाखयता तुमकां सारको. आमी आसा कितें करता रे ते कित्याक तो ड्युटीर ना सामको पॅक जाला तुमी पळोवपाक शकता. ताका थंडी चड लागली सामकी सामको जॅकेट बी असली घालून सामकी तकली दिसता पडटा आनी आसा कृपेश तसोच. दाखय रे तोंड दाखय तोंड दाखय. चेंज करपा पडटा केंसां बी लागत ते गेले ती कितें आसता ती सद्या आनंद आसा तसोच आनंद. आनी सद्या तरी आमी हांगा भाजी खावपा रावले आसा. आमी वयता गरोवपाक वच मरे खंय तें आनी ऑमलेट पाव रे तसोच सामके ऑमलेट पाव बीन पाव उरला. सद्या तरी आमी बसले हांगसर आमी रावल्या एकल्या सत्यमाक तो येवचो आसा आनी तुमकां दाखयता मुखार आमी कशें पावता पळय. आमी सद्या आसा गांवडोंगरी सद्या तरी नुस्तें मेळटा मरे तामसो काडपाचो अशें कृपेशान मनान थरयलें आहा. तूं कितें बरें तूं कितें काडपाचो कोंकोर तुमकां फाटल्याच्यान सारको डोंगर दाखयता काय बरें दिसता आयज सामको बेस्ट. पळया व्यू एक फावटी जबरदस्त आनी सूर्य असो येवपाचो एक नंबर सारकें आनी वारो लागून शेत पडलें खंय पळय तुमी पळोवपाक शकता. मुखार पावले आसा आनी तुमकां डायरेक्ट टॉस इन जावन वॉसीन मदीं आमी नुस्तें घेतलें कितें कितें घेतलें पूण जालें प्रॉब्लम अशें की आमकां वाटच खबर ना आमकां वाटच खबर ना कित्याक खंयच्यान वचपाचें. हॅलो तर सत्यम हांगसर पावले आहा. कितलो फास्ट रे तूं स्लो येवना तूं आमी भाजी खाता म्हणून तूं पावलो. सत्यम हांवें 20 मिनटां पाव म्हणून सांगलें सत्यम 15 मिनटां पावलो आनी सद्या तरी आमकां वाट खबर ना कांयच याद ना पूण पळया सद्दां जाता तें पूण टायम आजून बरो आसा सद्या तरी 9:30 जाता तें दिसता. आनी पळया तुमकां दाखयता मुखार बिचार पावता तेन्ना सीन कसो आसा तो आमगेलो. तर फायनली 2 फावटी चुकोन आमी दोन फावटी चुकोन सुद्दां पावले आहा. कितें वर बरें आसता वर हय पळोवपाक बरें पाय तशें तर न्हावपाक नाका. तर आमी वॉक घाल मरे म्हाका दी मागीर कृपेश तुगे कॅप वर कितें बरयलें कॅपाचेर पानामा बरयलें तें कॅप तुगे पानामा हाडलेलें. ओके सो कृपेशान म्हाका गिफ्ट दिलें आहा तेणें दिवना पूण तरी आसतना गिफ्ट म्हणून घेतलें आहा स्विकार केलें तेगे ती आतां तुका परत मेळपाना तें आनी तें तुमकां मागीर सगळे व्हिडिओ दिश्टी पडटा तें आतां एक फावट म्हाज्या तकलें येयलें म्हणून उरलें म्हाका. तर आतां आमी फायनली कांट वेट टू सी तर सी कळ्ळो आमचो रोड बी आमी रेडी आहा. नुस्तें हाडपा गाडी लायलें सुंगटां पयलें गेलो धांवलो आवय देवा सुंगटां गाडी लावन दवरले ती विसरोन येयल्लो आनी आनंदात परत धांवलो हाडपा. ताल्ले हाडला मरे हय ताल्ले ओके सो आतां हें देंवपाचें हांगासर तुमी पळोवपाक शकता आनी हांव मागीर कॅमेरा ऑन करता बिकॉज अशें करून देंवपा ना हाती मागीर रोड आहा. ओके सो टेक केअर. ओके चल मुखार या हय हाडप तुवें आतां वता बऱ्या पडटलें. सो आमकां सामकें स्ट्रेट देंवपाक पडटा सद्या तरी आनी मागीर शूज सामके बाबा सायबा गेले आसा पोना शूज सोलूच ना सारको. ओके सोक वचपाचें रुपये चडपा जाता मरे मागीर अशें म्हणटा नुस्तें लागल्यार घेवन या फाटी मारून
हा प्लेस पावर हा ओके. सो तुम्ही पोवपाक शकता बाबा हांगसर थोडे उरल्या. सो तुम्ही पोवपाक शकता हांगसर आमी वयर पावल्या. सकयल देंवतले मागीर तुका एक फावटी व्यू दाखयता. जेवण करता मरे कोण जेवण करता आमकां खबर आहा. तुम्ही पळया हांगसर तुमकां एक फावटी सीन दाखयता असो आसता. ओके एक नंबर हांगसर फातराचेर रावन गरबा मेळटा. कसो आहा प्लेस एकदम पावरफुल. ओके हांव सेटअप करता सगळें रोड बीन आनी पळोवया जागा पयलीं पळयता आनी मागीर स्टार्ट करया कसो तें. तर हांव आतां सद्या फर्स्ट कास्ट करता म्हागेली तें सेटअप करता. हांवें सेटअप केल्लें आसलें हायलायला सुंगट आनी ती सगळे पासून म्हाका भंय दिसता कित्याक फॉर न्यू प्लेस म्हणटना मातशें रिस्पेक्ट करपा जाय. सो फर्स्ट कास्ट करून पळोवया कसं जाता तें सिस्टम. हांगा उदक खबर ना म्हाका कसं डीप हांगा कितें आहा तें. आनी मोबायल हांगले म्हणटा म्हाका कास्ट फर्दर करपा आसता पळय उदक कशें खंय दिसता मोबायल पडत पडत सो दिसता. ओके मारूं ना जस्ट पळयता डीप कितलें आसता तें. ओके सो पळोवया कितें चलय. तर आमकां सद्या तरी म्हाका दिसता 2 वर्स जावन गेली. कोणाकच बायट ना. बायट आहा पूण बारीकसो बट कांयच लागना सद्या तरी. आनी गितेश आनी रुपेश थंय गरयता आनी हांव बरी थंय लावन येयल्लो. म्हाका एकूच बायट येयल्लो इतल्या टायमार 2 वरान. त्या फर्स्ट टायम जेन्ना तूं प्लेसीर येता पळय तेन्ना तुका प्लेसीचो अंदाज खबर उरना म्हणल्यार केन्ना कितें जाता आनी कसं जाता तें. सो बाकी सगळें खबर हांगासर फर्स्ट टायम येयल्या आनी सद्या तरी आजुनी कांयच ना. पळोवया मुखार कसं जाता तें. नुस्तें घेतल्या शिवाय गरज पडना अशें तांणी सांगून दवरलां. पूण मागीर चडूच लेट जाता मागीर करतलो. सो हांगा रोड लावन दवरल्या खतमा दवरल्या. आं आं डॉल्फीन खंय डॉल्फीन आसा खंय हांवें पळयलें ना. आं किती पयस रे ती डॉल्फीन. खूब पयसा म्हाज्या मोबायलाचेर घालपाना. खूब पयसा ओके सद्या तरी पळया. सद्या तरी कांय अपडेट ना अजून तरी. आय कॅच यू सून. तर फायनली म्हाका एक लास्ट हांगसर कुल्ली लागली आसा आनी ती सुद्दां खूब मुखार माल तेन्ना करी. तुमी पळोवपाक शकता तिका सत्या म्हणटा बरयली बरे रे शुअर मरे जाल्यार मोडटा. आनी कांयच लागूना सद्या तरी एक कुल्ली लागला. सो तिका हांव मोडटलो आतां. ओके बरें तिका. तर आतां असो वचपाक करतालो तेंचे फुडें प्लेस चेंज करया म्हणून. कितें ताल्ले ना हाडटा. आनी अशें वचपाक करतना हांगा म्हागे नजर गेली आनी तुमी पळोवपाक शकता हांगसर ईल आसा आनी तें सुद्दां जिती आसा पळय रेस्पिरेशन करता पळय. सो तें जिती आहा अजुनी तरी आनी आमकां तें नाका. कुल्ली तर एक टायमार धरतालो ते जिती आहा आतां तशेंच बसले आसा. जेन्ना हांगा भरती जातली पयलीं तेन्ना तें हांगसून वयतलें. तेका हांव सद्या तरी हात लावपा ना आनी हांव दिसता तेंचे फुड्यान वयता आनी म्हाका ताल्ले जाय. ताल्ले कावर जालें हांगसर. ओके आतां वयता. तर हांगसर आतां आनंदान कितें तर काडलां. कितें काडला रे तो वळखना न्ही तेका. आनंदान कितें कॉकर म्हणला आनी हें घेवन येयलो. कॉकर कोण तो आतां रॉकफिश असले काडला हांवें पूण म्हाका नांव खबर ना तेका. तूं पळोवपाक शकता. ओके ओके कोण तो खबर ना वळखना तेका. वळखना ते काडया मातशें मोठे काडपा न्हू. हे पयलीं नुस्तें आमी घेणार रे. कुल्ली काडला आमी. हें पयलीं नुस्तें आसूं आतां तेका आमी काडटा. तो खावपाक इतलो खबर ना. पॅक करया रे इल्ल्यात तुवें त्रास केल्लो आमी नाजाल्यार मागीर पेट्याक घाल्या. बोणी वेस्ट आतां बोणी जाला म्हणल्यार हात लागता आमकां सारकें. हो टायम नुस्तें लागता. ओके काडया तेका. आतां आमी पॅकअप करपाक करताले आनी आनंदान हांगसर सेम काडला पूण मोटेलो. कोण रे तोच न्हू तो वळखना तेका. सो आतां आमी हांगसून पॅकअप करता. आतां आमी वयता जेवपाक आनी मागीर पळोवया सांजे वेळेर प्लॅन कसो जाता तसो. सो कृपेश थंयसर आड पडला कितें थंय आसा आनी भायर सरता आतां. ओके सो तर आतां आमी पावल्या हांगसर जेवपा येयल्या. कितें सांगलें रे ऑमलेट पाव किंगफीश थाली आनी कृपेश हांगसर आहा बिजी आहा फोनार. तसोच आनंद आनी सत्यम. आनंद तेणी कितें सांगलां
आमलेट पाव आवताती पाव तर कितें सुद्दां बीम करना आमी बी पॉझिटिव्ह ड्रीम बीग आनी स्टे हंबल खंय सो आमी आतां ऑर्डर सांगला आनी सांजचो वयले आमगे प्लॅन एक डिसायड जाल्ला पळया खंय पावता तें आमी हें म्हाका उजो दी ड्रिंक ओन्ली वॉटर तर फायनली इथून पळोवपाक एक नुस्तें कशें आसा थंय कांयच लागला पाटणा येयला म्हणटा पळोवपाक शकता ओके ताल्ल्याचें लायलें तें आनी आमी सद्या आनंदानी बात एक बरी मारली व्हडली बरें पडला ओके तो प्लेस दाखय मग तांकां सिस्टमॅटीक सगळें ओके सो आतां आमी हें नुस्तें काडटा मुखार पळोवया कितें मेळटा हां रुपेश जार जालो खंय आनी आनंद हांगा आनी तुमी पळोवपाक शकता हांगसर सनसेट कितलो बेस्ट दिसता आनी हांगसर कोण तर गरोवपाक गेले म्हणल्यार जालें अशें की हांगाच सुकती जाल सामकी आनी तो सारको बीच सारको म्हणल्यार सी शोर आनी थंयसर उदक कमी जालां तें अशें चलत उदकांतल्यान ते थंय पावले पळया कितलें बरें दिसता बेस्ट दिसता पळय पळय म्हणटा पळय कितलें पावरफूल दिसता गोल्डन आवर म्हणटा अशें करून टायम जाला सारकी गोल्डन आवराची खबर ना म्हाका ओ पोटर कोण तर मोठा दिसता म्हाका आमचो इज कमिंग पोटार रे काकार काक काक काकार काकार काक काक काकार काक काक मागे बी हात लागला बरें एकूच बायट मारून वयता कोण लोक थंयसर खोंगी पळयता यार खोंग काडपा खंय ते कितले काडले मरे तुमी कितें करपा तेंचें तें तितून मास कितें कावळे पळय आमगे नुस्तें हाजें नुस्तें करून काडलें पळय नुस्तें कावळे घेवन गेलो उदोळीक फर्स्ट काडलें तें मुखार या आमी भायर सरता आतां टायम जाला कितें जालें रे 6:30 जालें खंय सत्यम थंयसर सत्यमा शियता आनंद थंय आसा गिते सद्या तरी मुखार गेलो आसा आनी हांव देंवतलो आतां सो हो व्हिडिओ हांगसर काबार करता आनी तुमकां मेळ्ळा रोखडोच नव्या व्हिडिओचेर आयज खूब मजा येयली नुस्तें कांय मेळना आमकां थोडें मेळ्ळा तेजो फोटो सुद्दां मारला हांवें बिकॉज काळोख जाता लेट जाता आनी तुमी पळोवपाक शकता सन सामको गेल्लो आसा डावन जाला आनी सद्या तरी कांय दिसना म्हाका दिसता शेल्विना कडेन एक रावंड मारून येवपाक पडटलोच आमकां वचपाचें आसा पूण टायम आसा अजुनी आनी आतां पळया सगळें टायर्ड जाल्लें आसा नुस्तें मेळना बट तरी आसतना पांय आनी बॉडी सारकी टायर्ड जाल्ला आतां वचून न्हिदपा जाय न्हांवपा जाय आनी तर अशेच व्हिडिओ बरोबर येतले बंद जावपा ना बट येतले आनी तशें तुमी चॅनलाक सबस्क्रायब करून दवरात तसोच लायक करा व्हिडिओ आनी शेअर बीन करात सो तुमकां मेळ्ळा रोखडोच नव्या व्हिडिओचेर टाटा टेक केअर